राष्ट्रीय आणि राज्य महामार्गाकुशीक कोणेच स्टॉलां उबाची न्हय अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। ह्या स्टॉलाक लागून अपघाताच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा अशें साबार घडणुकांक लागून खुबशा लोकांक आपलो जीव वगडावचो पडलो। तशेंच रस्त्याचेर अतिक्रमण केल्ल्यान येरादारी खातीर धोक्याचें थारता आनी महामार्गाच्या सोबीतकायेचेर वायट परिणाम जावपाक लागला अशें मुख्यमंत्र्यान हे वेळार उलोवप केलें। शेनवारा काँग्रेस कार्यालयात गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेच्या अध्यक्षतेखाला काँग्रेस फुडाऱ्याची बसका जाली। फुडल्या 15 दिसांत गोंय प्रदेश काँग्रेसीच्यो वेगवेगळ्यो समिती स्थापन करतले। तशेंच विधानसभा वेंचणुके खातीर वेगवेगळे उपक्रम 18 जून दिसा जाहीर करतले अशें काँग्रेस गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी सांगलें। मात हे बसकेक काँग्रेसीचे फुडारी सुनील कौठणकार गैरहजर आशिल्ले। तशेंच सोशल मिडियाचेर ट्वीट करून सुनील कौठणकारान काँग्रेस पक्षाचेर नाराजी उक्तायली। गोयच्या काँग्रेस पक्षाच्या राजकारणात व्हड घडामोडी जावपाच्यो शक्यताय आसा। आदले मुख्यमंत्री चर्चिल आलेमावान काँग्रेसीत येवपाविशीं सकारात्मक संकेत दिल्यात। काँग्रेसीचो फुडार उजवाडाचो आसा अशें सांगून पक्षाच्या थळाव्या फुडाऱ्या सयत हायकमांडाकडेन चर्चा सुरू आसा अशें तांणी सांगलें। मात आतां चर्चिलाक काँग्रेस तिकेट दितली काय ना हें येता तो वेळच सांगतलो। सांगे तालुक्यात केवणा रिवोणा वाठारात शेनवारा थळावे आनी रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांमदीं मायनिंगेच्या डंपांतल्यान माती व्हरपाच्या प्रस्नावयल्यान वाद निर्माण जालो। ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हजर आशिल्ले। ही माती खेळा मैदानाच्या उदरगती खातीर वापरतात असो दावो मंत्र्यान केला आनी ताचे आदी खण उडोवन खण कंपनीन त्याच खेळा मैदानाचेर अतिक्रमण केल्ल्याचोय मंत्र्यान आरोप केलो। वास्को वाठारांतल्या कळशाच्या प्रदूषणाचो प्रस्न परत एक फावट मुखार आयला। काँग्रेसीचे फुडारी नजीर खान आनी नंदादीप राऊत हांणी मुरगांव बंदरात कळसो हाताळपाक मेखळीक दिल्या असो आरोप करून सरकाराचेर खर टिका केल्या। कळशाच्या प्रदूषणाचो थळाव्या नागरिकांच्या भलायकेचेर आनी पर्यावरणाचेर गंभीर परिणाम जाता असो दावो करून येता त्या वेंचणुकेंत आपल्या प्रतिनिधींक जापसालदार धरचे अशें मतदारांक आवाहन केलां।
गोंयांत मॉन्सून दाखल जालो. हवामान खात्यान दिल्ल्या माहितीप्रमाण कर्नाटक, तामिळनाडू आणि बंगालाच्या उपसागरांतल्या कांय भागात मॉन्सून दाखल जाला. फुडल्या कांय दिसांत गोंयांत पावसाची तीव्रता वाडपाची शक्यताय आसा. ते खातीर हवामान खात्यान फुडल्या 5 दीस येलो अलर्ट जारी केला. कासावली प्राथमिक भलायकी केंद्रात दोतोर, कर्मचारी आणि सुविधांच्या उणावा संबंधी सामाजिक वावुरपी रोकेझिनो डिसोजान मुख्यमंत्र्याकडेन केल्ल्या चर्चे उपरांत आमदार आंतोन वास, संबंधित अधिकारी आणि कासावले पंचायतीच्या पदाधिकाऱ्यांक केंद्राक भेट दिली. ह्या वेळार दोतोर आणि कर्मचाऱ्यांचो उणाव तशेंच हेर मुळाव्या सुविधांचो उणाव फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर सोडोवपाचें आश्वासन प्रशासनान दिलां. हाका लागून कासावली आणि भोंवतणच्या वाठारांतल्या नागरिकांक बरे दर्जाची आणि कार्यक्षम भलायकी सेवा बेगीन मेळटली. गोयच्या काणकोण तालुक्यातल्या माडी तळप या ल्हानशा गावातल्या बाळकृष्ण अय्या हांच्या कार्याची दखल देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घेतली. आपल्या जिद्दीन बाळकृष्णान अशक्य गजाल शक्य करून दाखयल्ल्यान मन की बात ह्या खासा कार्यावळीत ताच्या वावराचो उल्लेख जाला. सावर्डे मतदारसंघात सध्या गणेश गावकर आमदार म्हणून आसा. पूण आता येवपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आदलो आमदार दीपक पावसकारान सावर्डे मतदारसंघातल्यान वेंचणूक लढोवपाची जाहीर घोशणा केल्या. आमदार विजय सरदेसायाच्या संपर्कात आसा अशें सांगतनाच आपल्या मतदारसंघातल्या उदरगतीच्या प्रस्नाचेरय ताणें सरकाराक लक्ष केलें. फातोर्डा नव्यान बांदिल्ल्या एसजीपीडीएच्या होलसेल मार्केटाचे काम पुराय जावन लेगीत अजून मार्केट उक्तें करूं ना. ते खातीर नुस्तें विक्रेते आनी गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. सध्याच्या बाजारात हळशीक आनी अपुऱ्या साधन सुविधां खातीर नव्या मार्केटाचे बेगोबेग उक्तावण करचें अशी मागणी विक्रेत्यांनी केल्या. जाल्यार मार्केटाचें उक्तावण करपाक कळाव जाल्ल्यान आमदार विजय सरदेसायान खर टिका केल्या.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. शिवसेनेचे राज्य मुखेली उपेंद्र गावकर हे खुनी हल्ल्यातल्यान सुखरूप पटावले. शुक्रार राती शिरगांवा उपेंद्र गावकर हांच्या घरात तांच्याच पुतण्यान फारपेट करपाची घडणूक घडली. उपेंद्र हांणी वेळारूच पळ काडिल्ल्यान तांच्या वयले संकश्ट टळ्ळे. फारपेट करपाच्या प्रकरणात उपेंद्र हांच्या 2 पुतण्यांक दिवचल पुलिशेन रातीच धरले. मजगती फॉरेन्सिक विभागान मध्यान राती शिरगांवा वचून तपास केलो. आर्म आनी घरात घुशिल्ल्यो गुळयो लेगीत ताब्यात घेतल्यात. गिमाळेच्या सुटये उपरांत शेनवारच्यान एकदाच्यो शाळांच्यो घंटा वाजल्यो. शाळेचो पयलो दीस आशिल्ल्यान दिवचल शारा सयत चडशा शाळांनी गडबड आनी गोंधळ दिसून येतालो. कांय शाळांकडे तर भुरग्यां सयत पालकांची गर्दी दिसून येताली. चडशा शाळांनी नवीन भुरग्यांची ओवाळणी करून तांकां शिक्षकांनी येवकार दिलो. फाटली 5 दशकां सावन रंगमाची गाजोवपी नामनेचे अभिनेते दिग्दर्शक अजित केरकार संवसाराक अंतरले. ते बांदोडे वाठारांत रावताले. संवाद फेकी खातीर ते प्रसिद्ध आशिल्ले. एवम इंद्रजीत, पिपळ पेटला, दोरेमिफा, भायर थिका भितर दुकां, सुरिंग, पुलीस पुलीस मार पिल्लूक, सूर्यास्त, धर्मश्री ही तांची कांय गाजिली कोंकणी आनी मराठी नाटकां आसात. तांकां अभिनया खातीर बरीच इनामां फावो जाल्यात. ते फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिराचे माजी उपाध्यक्ष आशिल्ले. गोंयांत विधानसभा मतदारसंघांच्या आरक्षणाचेर चर्चा चालू असताना काणकोण मतदारसंघ सामान्य गटा खातीर उक्तो दवरचो अशी मागणी काणकोण भंडारी समाजान केल्या. राज्य वेंचणूक आयोगाक दिल्ल्या निवेदनात काणकोण हो भोव समाज आशिल्लो मतदारसंघ आशिल्ल्यान तो खंयच्याच एका समाजा खातीर राखून दवरचो न्हय अशें सांगलां. अनुसूचित जमाती खातीर आरक्षण दितनाच रोटेशन पद्दत आपणावची आनी एसटी मतदारसंघ संख्या चड आशिल्ले मतदारसंघ वेंचचे अशी मागणी केल्या. सगळ्या समाजीक गटांक समान प्रतिनिधित्वाची संद मेळची अशी भूमिका काणकोणच्या भंडारी समाजान मांडल्या. सांताक्रुजच्या 4 खांब वाठारांतल्या साकवा लागसार दुचाकीवेलो ताबो वचून उदकांत पडिल्ल्यान चिंबलाच्या फ्रांसीस वेंक्या नेलाट्टोर ह्या दादल्याक मरण आयलें. पीडब्ल्यूडी खात्यान चुकीच्या पद्दतीचो साको बांदिल्ल्यान थंय अपघात जावन एकल्याचो बळी गेलो.
थळावो पंच डॉमिनिक पेरेरान पीडब्ल्यूडीच्या कामाचेर तिडक उक्तायल्या. पीडब्ल्यूडी खात्याच्या हलगर्जीपणाक लागून एकल्याचो बळी गेलो. ताका लागून पीडब्ल्यूडी आड कागाळ करतलो अशी माहिती सांताक्रूजचो पंच डॉमिनिक पेरेरान दिली. दवर्ले रुमडामळ वाठारांत बेकायदेशीर फास्ट फूड स्टॉलाच्या फाटभुंयेर निर्माण जाल्ली कायदो आनी सुवेवस्थेच्या परिस्थिती उपरांत मायणा कुट्टरी पुलिसांनी संबंदीत विभागांक कारवाये खातीर पत्र बरोवन ह्या प्रकरणाची चौकशी करून कायद्या प्रमाण योग्य कारवाय करपाक सांगलां. मजगतीं दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हांणी ही परिस्थिती पुरायपणान नियंत्रणात आशिल्ल्याचें सांगलें. 2 व्यक्तीं मदीं जाल्ल्या किरकोळ वादांतल्यान हो प्रकार घडिल्ल्याचें पुलीस अधीक्षकान स्पश्ट केलें. शेनवारा सकाळी पंजाबच्या फेरोजेपूर फजिल्का रस्त्याचेर ट्रक आनी कारी जाल्ल्या भिरांकू अपघातात 9 जाणांक दुर्दैवी मरण आयलें, जाल्यार 22 जाणांक दुखापत जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ट्रक आनी कारी समोरासमोर टक्कर जाली. दुखापत जाल्ल्यांचेर सध्या उपचार सुरू आसात. अपघाताचो फुडलो तपास सुरू आसा. शेनवारा सकाळी पंजाबच्या लुधियाना रेल्वे स्टेशनाचेर एक व्हड घडणूक घडपाक आसत टळ्ळी. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ट्रेन सुटच्या कांय वेळा पयलीं स्फोटासारको आवाज आयिल्ल्यान रेल्वे स्टेशनाचेर प्रवाशांचो बोवाळ दिसून आयलो. प्रवाशी वेळारूच रेल्वेंतल्यान भायर सरिल्ल्यान सुदैवान कसली वायट घडणूक घडपाक आसत टळ्ळी. अधिकाऱ्यांनी सोद घेतल्या उपरांत तांत्रीक अडचण सोदून काडली. निमणे 11:30 वरांचेर रेल्वे सुटली. शेनवारा दिल्लीच्या नारेला उद्देगीक वसणुकेच्या वाठारांत आशिल्ल्या एका प्लास्टीक फॅक्टरीक अचकीत उजो लागलो. उजो लागताच उजो पालपी दळाचे जवान घडणूक थळार पावले आनी उजो आटोपान धाडलो. सुमार 8 ते 10 उजो पालपी दळाचे जवान घडणूक थळार तैनात आशिल्ले. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. एअर इंटेलिजन्स युनिटाच्या कस्टम अधिकाऱ्यांनी चौधरी चरण सिंग आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर गांजाची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात एका प्रवाशाक अटक केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बँकॉक सावन एक प्रवाशी विमानतळाचेर आयलो. लगेज चेकिंगे वेळार तांच्या बॅगात गांजो सापडलो.
देखून 10.39 कोटींचो गांजो अधिकाऱ्यांनी जप्त करून प्रवाशाक अटक केली. शुक्रारा ते केरळच्या कांय भागांनी उटंगाराचो पावस पडिल्ल्यान कांय कडेन उदक सांचून उरलें. पावसान दुमशणां घाल्ल्यान रस्त्यांचेर झाडां पडलीं, घरांचेंय बी लुकसाण जालें. दुर्दैवी गजाल म्हळ्यार झाड पडिल्ल्यान एका 29 वर्सां पिरायेच्या मनशाक जीव वगडावचो पडलो. मजगतीं हवामान खात्यान केरळच्या 5 जिल्ल्यांनी रेड अलर्ट जारी केल्लो. शेनवारा ओडिशाच्या कांय भागांनी पावसान हजेरी लायली. पावस आयिल्ल्यान गरमेन बेजारिल्ल्या थळाव्यांक जिवाक मातशी थाकाय मेळ्ळी. मजगतीं वादळी वाऱ्या सयत उटंगाराचो पावस पडिल्ल्यान वाहन चालकांची बी गैरसोय जाली. कर्नाटका हुबळीक वादळी वाऱ्या सयत उटंगाराच्या पावसान हजेरी लायिल्ल्यान सगळे कडेन व्हड प्रमाणात उदक साचिल्लें दिसून आयलें. रस्त्यांचेर तशेंच घरा लागसारूय व्हड प्रमाणात उदक सांचून रावलें. हाका लागून थळाव्यांची बरीच गैरसोय जाली. दिसपट्टे भायले तेलाचे खाण खायत जाल्यार ते जिवाक धोक्याचे थारू येता अशें भलायकी अहवालांतल्यान उक्ताडार आयलां. हालींसराक तरणाटी भुरगीं घरचें पौश्टीक जेवण सोडून भायलें खाण खावपाक पसंती दितात. पूण हें भायलें खाण खंयच्या वातावरणांत तयार करतात हें मात आमकां खबर नासता. कांय कडेन अशेंय पळोवपाक मेळटा की भुरग्यांचे कमी पिरायेचेर वजन वाडटा वा तांकां ल्हानपणांतूच डायबिटीस निर्माण जाता. देखून जिवाची जतनाय घेवची अशें आवाहन दोतोरांनी केलां. हालींसराक किडनीच्या दुयेंसांत बरीच वाड जाल्ली दिसून येता. दोतोरांच्या सोदा प्रमाण हाय बीपी आनी साखर आसल्यार किडनीचें दुयेंस जावपाची शक्यताय चड. हाचे फाटलें मुखेल कारण म्हळ्यार दिसपट्टो जेवणाचो आहार. तशेंच कांयच हालचाल नासतना आनी भायले तेलाचें खाण खाल्ल्यान आनी मुखेल म्हळ्यार स्ट्रेस घेतल्यार डायबिटीस वाडपाक शकता.
देखून साखर आणि बीपी नियंत्रणात दवरपा खातीर दिसपट्टे चेकअप करप गरजेचो आणि पौष्टिक जेवणाचो आस्वाद घेवचो. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोयात कितें कितें घडले पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळी 11 आणि 12 वरांचेर. आवाज गोयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजाक दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो.